रामू नायकाक मेळपा आयले तर तुमकां ताणें आपयले कितें सांगलें? आयज आमकां जे आमचें डेलिगेशन आसा तांकां ताणें आपयल्लें आयज थंय तेज्या जे घरा कडेन रेजिडंसार आमची तेजे कडेन मिटींग जाली आनी आमचे जे इश्यूज आसा आमचो जो जे बंधाऱ्याक लागून जे जे आमी इतले दीस बसले आनी आमी कित्याक लागून हे ओपोज करता हें आमी ताका सविस्तर सांगून दिल्लें आसा आनी तशें आमकां तेंचे कडल्यान एक एश्युरन्स येयला की हे 2 दीस भितर कितें तरी आपूण ह्या इश्यूचेर कितें तरी तोडगो काडटा आनी हो इश्यू खंय तरी रिजॉल्व करपाचो आपूण प्रयत्न करतलो अशें म्हणून आमकां ताणें एक आश्वासन दिल्लें आसा. आनी तेच्या अशें उलोवण्या वयल्यान कितें दिसलें सरकार इंट्रस्टेड आसा वा ना अशें? आमकां तरी तेजे जे आसलेले ते एक पॉझिटिव्ह आसलेले आमच्या फेवरान पॉझिटिव्ह तेजे फिडबॅक मेळ्ळो आमकां. ते दिसलें की तो आमच्या ह्या जो बंधारो हे लोकांचो जो मागणी आसा तेच्या वटेन आसा अशें आमकां तरी तेज्या उलोवण्या वयल्यान दिसलें. आतां मेन कितें आमकां हो बंधारो स्क्रॅप जावपाक जाय. आमी ताका क्लियरली सांगलां की बेगींतल्या बेगीन जे आमकां ह्या बंधाऱ्याचे आमकां स्क्रॅप लेटर दी. आतां जितले बेगीन ते आमकां दितले तितले चड ह्या लोकांचो विश्वास तेंचेर उरतलो. आनी तशेंच पयर तुमकां प्रेजेंटेशन आसलें तेन्ना WRDच्यान ते सांगलेलें की ते खड्डे आहा ते पुरोवन दितले. कितें जालां बी? सोमार ते मंगळार 2 दिसाचो टायम मागलेलो तेंच्यांनी ते ऑफिशियली थंय येयल्ले. सो तेंचे आनी जे लँड ओनरा भितर तेंचो कितें डिस्प्यूट आसा तो आमकां काय खबर ना आनी तितून आमचो कांय रोलय ना कित्याक दॅट इज बिटवीन WRD आनी तो लँड ओनर. सो आमकां आमचो बेजिकली डिमांड आसा की तो पीट पुरोवपाक जाय. तो कोणेंय पुरोव नाल्यार तो कसोय पुरोव. सो ते एक तर WRD कितें मशीन घेवन येयल्ले म्हणून आमी आयकलां की थंय तेंचे भितर लँड ओनर आनी तेंचें कितें जालां बट तो एक्झॅक्टली आमकां तेंचें कितें तो फॅक्ट आसा ते आमकां खबर ना. सो ते तेंकांच बेटर खबर आसतलें जे लँड ओनर आसा आनी जे WRD. PWD इंजिनियराक तुमी आतां मेळपाक गेल्ले? हय, तो आमचो एक मिराबागाचो एक रोड आशिल्लो जो गेल्ल्या वर्स जावन गेले तो पास जावन आसलेलो आनी ह्या जे पायपलायन जी घालपाची आसा ही बंधाऱ्याक लागून तेज्या खातीर खंय तरी हो रोड आडवून उरलेलो आसा आनी आतां तो रोड इतलो सामको डेंजरस स्थितीन आसा की सगळी जी WRDन जे पायप घालपाक रस्तो फोडलेलो ती सगळी माती रस्त्यार पडलेली आसा. कितलीशेच एक्सिडंट जाल्ले आसा. आतां आमच्या गांवांत थंय देवळांचें आमचें वर्धापन दिन खुबशे कितें कितें प्रोग्राम आसा आनी तो इतलो डस्ट पोल्युशन जाता आनी लोकांक तो हार्मफूल हें जाल्लो आसा आनी डेंजरस कंडिशन. सो आमी PWDक रिक्वेस्ट करपाक येयल्ले की तो रस्तो बेगींतल्या बेगीन जावपाक जाय. आतां तेणी आमकां एश्युरन्स दिला की तेणी WRDक रिटर्न लेटर केल्लें आसा की बेगींतल्या बेगीन हो आमकां कितें आसा हेजेर ते आमकां आन्सर दियात आमी हो हें करता. आनी तेणें आमकां एक एश्युरन्स दिला की बिफोर 15 एप्रील म्हणल्यार आपूण हो जो रोड आसा हो करपाचो आपूण ट्राय करता.